हांव इन्स्पेक्टर लिगल मेट्रोलॉजी, काणकोण, भूपेंद्र देसाय. आयज आमकां एक रिप्रेझेंटेशन आयिल्लें फ्रॉम असोसिएशन ऑफ बिजनसमॅन चावडी काणकोण हांच्या कडल्यान. तांचे चॅरपर्सन दायगो सिल्वाया आयज आमचे बरोबर आसात की जे काणकोण मार्केट आसा, जे विकली मार्केट आसा, हांगा जे वेंडर्स आसा ते युजली भायले स्टेटींतल्यान येता आनी तांचे जे मेजर वेट्स आनी मेजर्स ते यूज करता, वजन जे यूज करता, ज्यो तागडे ते यूज करता, तातूंत खूब वेट जे जनरल पब्लीक आसा तांच्यो कंप्लेन्स आसा. आनी त्या हितूंतल्यान आयज आमी इन्स्पेक्शन केलें तर आमकां अशे दोन वेंडर्स आमकां मेळ्ळ्या जे तागडी ज्यो आसा, इन्स्टीड ऑफ युजींग जे आमचे स्टँडर्ड वेट्स एंड मेजर्स जे Legal Metrology Act 2009 आनी तशेंच Goa Legal Metrology Rules 2011 हाज्या प्रमाणे जे कायद्या प्रमाणे जी वजन आनी मापां वेरीफायड आसपाक जाय, स्टॅम्प आसपाक जाय, तशें यूज ना करता आमकां एक मेळ्ळें की जो एक एक प्लास्टिका तितून एक फातर दवरून, जें पयलें जें अलावड ना, ताजे मदीं फातर दवरून वजन हांगा जातालें. ताजेर आमी एक्शन घेतला. आनी तशेंच हांगा ही एक तागडी आसा जाका एक्चुली ताजो इंडिकेटरूच ना आनी ऑलमोस्ट ताजेर वेमेंट हांगा चालू आसा. सो तिवूय आमी आमच्या ताब्यान घेतला. आणीक ह्या मोहिमेंतल्यान आमी सगळ्या जे कंज्युमर आसा, जी जनरल पब्लीक आसा, जे काणकोणचे लोक आसा, जे विकली मार्केटाक हांगा येता, तशें जशें आमकां असोसिएशन ऑफ बिजनसमॅन काणकोणा हे आमचे कडेन येवन तांणी आमकां एक रिप्रेझेंटेशन दिलें. जर कोणाकय जनरल पब्लिकाक अशें दिसता की आपल्याक सारकी वस्तू मेळना, कित्याक जनरल पब्लीक ताका पयशे दिता, त्या पयशे दिता तितलेच मेळपाक जाय आनी आमच्या डिपार्टमेंटाच्या मोटो प्रमाणे ताका ते एग्जॅक्ट मेळपाक जाय. हाच्या खातीर आयज आमी हो ड्रायव केल्लो आसा आनी हो कंटिन्युअस ड्रायव चालू आसा. तशें पयलें गेलें जाल्यार आमी फाटल्या डिसेंबर जानेवारी म्हयन्यात हांगा कंटिन्युअस एक कॅम्प, स्पेशल कॅम्प घडोवन हाडिल्लो. ताका लागून आयज म्हाका दिसता की खुबशे प्रमाणांत कमी आसा की तांचे आमी सगळ्यांचे हो कॅम्प हांगा मार्केटाक करून तांची सगळीं वजन मापां कायदेशीर रित्या तांकां स्टॅम्प करून तांकां दिल्ली आसा. आनी ताका लागून म्हाका दिसता की जें प्रमाण आसा तें कमी आसा. पूण तरी सुद्दां कोणाकूय दिसता की आपल्याक मेळना जाल्यार तांणी आमकां आमचें जें ऑफीस आसा, ना जाल्यार आमचो जो जी पब्लीक ग्रिवन्सीस हेल्पलायन आसा, 9403301977 ह्या नंबराचेर कॉन्टेक्ट करचे आनी आपली कंप्लेन रजिस्टर करची. कशें आसा की एट the and जो एंड प्रोडक्ट तुमकां आसा तो वजना प्रमाण मेळचो हाची जतनाय डिपार्टमेंट डेफिनेटली घेतले. कोणाकूय ताच्या बद्दल जो कायद्या प्रमाणे जी वजन माप आसा, ती आमच्या कायद्यान प्रोविजन आसा की 1 किलो मेजता जाल्यार 1 किलो गिरायकाक मेळचें, हें प्रोविजन आसा. लास्ट टायम तुमी ड्रायव्ह केल्लो पळय, कशें कितें आशिल्लें लास्ट टायम ड्रायव्ह केल्लो जाल्यार? ना, ड्रायव्ह कशें आशिल्लें की ड्रायव्ह असो आमी तेंचे मदीं अवेरनस केल्लें, कित्याक ते कितें आसा, तेवूय इटिनरंट वेंडर्स आसा, म्हणल्यार तेवूय भायरसान येता. जनरली तांकां खबरूय आसना. सो तेंचे मदीं अवेरनस करून की बाबा तुका हें करून घेवपाकूच जाय, त्या हेज्या प्रमाणे आमी तें करून घेतलेलें. आनी तेन्ना कशें आशिल्लें की हांगा काणकोण मार्केटाक हांवें पळयल्लें ते प्रमाणे जे इलेक्ट्रॉनीक कोण आसा पळय, ते तांचे जनरली सगळें करून घेताले. पूण ही कशें आसा, मेकानिकल कशें आसा की तेका ते वेंडरांक तें खबर नाशिल्लें. तांची चडशी ते म्हणटाले आपल्याक हें केन्ना खबरूच ना, कोणी सांगूकूच ना. सो आमी तेन्ना डिपार्टमेंटान एक इनिशिएटीव घेतलो की तांकां सगळ्यांक हांगाच मार्केट प्रिमायसीस तें करून दिलें. So as result of that की आयज आमकां पळोवपाक मेळटा की सगळ्यां कडेन आमी जे स्टॅम्प करून तांकां दिल्ली आहा ती तागडी आसा, ती वजनां आसा. That is one of the achievement of the department. म्हाकाय तशेंच नागरीक आमचे काणकोणचे एक दोन चार कंप्लेनां आयलीं आनी हांव सदां पळयतालो की हे कितें करता आनी वजन पळय करता तें सारकें ना. आनी हेजे पयलें आमी गेल्या वर्सांनी अशेंच वेट एंड मेजर हाडून आमी सुरू केल्लें हें करपाचें. आनीक आतांय हांवें तांकां रिक्वेस्ट केलें, त्याच भाशेन हांवें लेटर केलें की बाबा आमकां काणकोणाक वेट एंड मेजर फॉर ते बाजारांक येवन चॅक करपाक जाय, कित्याक आमचे काणकोणचे बाजारी लोक आसा, नागरीक, ते आपले मोलादीक कितें दोन पयशे पयशे दिवन बाजार घेता आनी जर तर अशी लूट केली जाल्यार आमकां फायदो कितें? लुकसाण. म्हणटकच आयज हांव खुशाल जालो की सांगले त्या प्रमाणे ह्या आमच्या वेट एंड मेजर हिंगा हाजीर जाले आनी आमच्या बरोबर आसा. इन फ्युचर ह्याच भाशेन आमकां ह्या बाजाराक जाल्लें नाका. कित्याक नाका? आमचे हार्ड अर्न मनी आमी जोडटा आनी मोडटाय. जर तर आमकां मोलादीक वस्त मेळना, फायदो कितें? एक तर ती बाजाराक वस्त विकता ती सारकीय मेळना, ती फ्रेश आसता ना फ्रेश आसता. त्या देखूनच आयज हें सगळें हांवें हें करून म्हाज्या एसोसिएशन बिजनसमॅनाक, कमिटी मेंबरांक तेमकां सांगूनच आयज हे बाजारांक हे आमचे वेट एंड मेजर उबे केल्ले आसा. काणकोणांत जो शेनवारा आठवड्याचो बाजार जाता, त्या बाजाराक जे भायल्यान व्यापारी येता हांगा व्यापार करपाक, भाजी आनी अन्य प्रोडक्ट्स घेवन ते विकता ह्या बाजारांत, ते सलग कंप्लेनी आशिल्ल्यो की तेंचे कडल्यान त्यो वजन जें कमी मेळटा. म्हणून आज वेट एंड मेजर्स आनी हांगा रेड केली, सरप्रायज रेड केली आनी तेंच्यो कांय जी वजनां आशिल्लीं ती वजनां सारकीं नाशिल्लीं. त्या कारणान एक एक किलाची वस्त आशिल्ली ती कमी मेळटाली. ती कांय वजनां आनी त्यो तागड्यो जप्त केल्ल्यात. वेपारांत शिस्त येवपा खातीर अश्यो रेड्स कंटिन्युअसली कंडक्ट करतले अशें त्या ऑफिसरांनी सांगलां. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान भवेश बोरकर. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.